तीग जाण एक्सपायर्ड जाले. हांव एकूच सांगपा पळयता, जुवारीकूय सांगपा पळयता, कितें ते जुवारीचे फिक्स वर्कर आसूनी नाल्यार टेंपररी आसूनी, कॉन्ट्रॅक्ट बेसाचेर आसूनी, पूण हांव कितें म्हणटा जुवारीक तांकां रेम्युनरेशन कितें मेळपाचें आहा तांकां जुवारी सायडीच्यान, जे तुमचे फिक्स वर्कराक नाल्यार एक वर्कर, आमी सगळे मनीसूच, ते कॉम्पन्सेशन तांकांय ते हिशोबान तांकां मेळपा जाय. आनी हेजे फुडें हांव म्हणटा असले इन्सिडंट जावपा जायना. कित्याक लोक काल सारके टोटली भिल्ले. काल कितें म्हणटा हे एक अफवा येयल्ले की लोकां मदीं की सगळे गॅस लिकेज आहा म्हणून. सपोज एक गॅस लिकेज कितले लोकांक कितले त्रास जातले, सपोज जावना तशें, की देवाचे एक आशिर्वाद आहा म्हणून तशें कितें व्हडलें इन्सिडंट जावना जालें, तें बारीकान बारीक हितून काबार जालें. हांव फकत एकूच परत रिपीट करता तुमकां की जुवारीक मागता जें कितें कॉम्पन्सेशन ते मनशाक मेळपा जाय एक्चुअली इक्वली कोणाक ते, सपोज तो जुवारीचे फिक्स आसूं कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, तांकां इक्वली कॉम्पन्सेशन तांकां पावपा, तेंच्या फॅमिली पावपा जाय, इतलेंच. You think the state government should be prepared for situation like this? म्हणजे एक अमोनिया फॅक्टरी तुमचे डेन्सली पॉप्युलेटेड एरियान आसा आनी काल खंय तरी देवादयेन अमोनियाचो टँकाक कितें लिकेज जावंक ना, but government should be prepared or Zuari should be prepared अशें दिसता तुका? सी, इतले व्हडले प्लांट जेन्ना जुवारी भाशेन plant, so after so many years plant हिंगा आसा जुवारी, मिन्स इतले आनी तांकां खबर सुद्दां इतले डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया सरावंडिंगान आसा म्हणल्यार I think government is prepared for that and government should be prepared and government is prepared because I know, because इतले व्हडले प्लांट आहा, they should they are prepared. आनी काल सुद्दां I think they all are prepared. हांव बाकीचे सांगता की फायर स्टेशन आसूनी, लागींचे आसूनी, वेर्ना आसूनी, वास्को, हांव सगळे मागता सगळ्या कडेन की you be prepared, तुमी प्रिपेर्ड आसपा जाय. फाल्यां फाल्यां कितें जावपाचें आसा, पूण काल कितें जालें, दाखले हितून आमचें काबार जाल्लें. So government, I think government is prepared for everything, every सिट्युएशनाक prepared आसतलो, even the factory is prepared for that.